भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. जॉयल प्रवद पुस्तकांत 22 ओळी 19 अशें म्हणटा की जॉयल चॅप्टर 2 वर्स 19 मोगाचेनो आयचो दीस देवाच्या उतराचेर पातयेवन आमी चलोन व्हरता आसतना देव आमकां चलोन व्हरतालो. आमी अस्कर आमच्या लागीं जायना. थोडे पुटी आमचो भावार्थ दंडळटा. आमी बरोसो सांटाव जाल्यार देव आमच्या पक्षाक आसास. कित्याक म्हळ्यार ताका कळीत आसा आमची अस्कत काय आमची उण्यापण आमची अडकळ्यो आमी कशे आज जियेता खंय हालता ते सगळे ताका कळीत आसा. आमी चिंतल्या बरी आमचो देव न्हय. हांवें मागल्यार मात्र म्हजो देव आयकता. हांवें उलो मारल्यार मात्र म्हजो देव आयकता. तशें ना. देव जण एकल्याचेर आपली काकुतीची नदर तो लावन आसा. देव जण एकल्याक आपल्या काकुतीच्या नदरेर तो काकुतीची नदर तो लावन आसा. त्या खातीर उतार म्हणटा की आमकां भोव आपुरबायन जॉयल चॅप्टर 2 वर्स 19 सर्वेस्परान आपल्या पडशेक जाप दिवन म्हळें पळया हांव आतां तुमकां गोव दाकासरो आनी जैतून तेल धाडटलो. परतून म्हणटा पळया हांव आतां तुमकां गोव दाकासरो आनी जैतून तेल धाडटलो आनी तुमी दादूशी जातल्या. तुमी दादूशी जातल्या. तुमी दादूशी जातल्या. तुमी दादूशी जातल्या. आमच्या जिवितांत दादूशी जावंक जाय. काल तर म्हज्या मोगाचेनो दनपार आमी विशय घेतला कोणा जेजू म्हणटा की 38 वर्सां ताळ्या देन आसता व्यक्ती रगी उठ घे तुजे हातूळ आनी चल. ही एक टेस्टमनी. हांवें ती सक्रामेंताक बसून आसल्या वेळार एकल्यान केल्लो फोन म्हाका अशें आसलो की पयलीं हांव टेस्टमनी सांगून ह्या आयच्या मागणे विधी आमी आराम करून या. ते म्हणूंक लागले की एक भयण ब्रदर एक विशेष एक देवाचे उतार म्हाका स्पर्श केला. परतून म्हणटा एक विशेष देवाचे उतार म्हाका स्पर्श केला. उतार वाचता आसतना उतार उसारता आसतना ते उतरान आमकां स्पर्श करूंक जाय. ते स्पर्श करीचे जाल्यार आमची काळजां आमी उक्ते करीचे.
आमची काळजा म्हज्या मोगाचें न्हू नाजाल्यार त्याच संवयेंत आमी रेवडते आसता त्याच संवयेन आमी सांपड नासता हो सकाळीचो वेळ आमी एक नियाळ करचो वेळ जावन आसा थोड्या फावटी देवस्थान आमकां ब्लायंड करून दवरता ही मनीस ही भयण म्हणा लागली की हांवें सांकळेक सांपड नासली हांव 3 वर्सां तुमचे मागणी आयकता हांवें ताबूर रिट्रीट केला आनी मात्र न्ही की हांव सदांच सुमार वर्ड ऑफ गॉड म्हणजे जिबेर बायट आसा हांव उसारता फाटले 3 वर्सां हांव ब्रदर फाटल्या सुमार एक 8 म्हयन्यांत हांव म्हज्या जिवितांत एक देवस्थानाची सखत काम करून सुरू केली नाकारत म्हणजे हांव कोणाचे फ्रेंडशिपार सांपडली फ्रेंडशिप आनी म्हाका तें सूख म्हण कळोवंक ना त्या पाताक म्हण कळोवंक ना इवन त्या सांकळेंत हांव सांपडली आनी दीस गेलो मुखार गेलो बायबल वाचता दनपार मागणें करता हांव दनपार आयकूंक जायना राती आयकता सकाळीचे मागणें कामाक वतना आयकता हांव सगळें सारकें आसा म्हजी मांडावळ कांयच प्रॉब्लम ना देवा तें सारकें आसा सेम देवस्थानांतय हांव तशेंच आसली हें म्हाका कळोवंक ना देवस्थानांत ब्लायंड करून दवरलें कितें दिशेन पळयनात त्या बरी ब्रदर म्हज्या खांके लागी गांठ उठली इतली फडाफड सुरू जाली की ती दूख म्हज्यान कंट्रोल करूंक जावना तसल्या संदर्भार हांवें चिंतलें समी इतलें हांव मागता कित्याक म्हजें मागणें आयकनाय म्हाका त्या दीस देवाचे उतार मेळ्ळे की जुमा प्रमाणे शुभ व्हरता 5 वोळ एकता वाचले हे आयकलां वाचले परतून वाचले म्हज्या मतीन कांय रिगोवंक ना कित्याक म्हळ्यार सदांचे बरेच बायबल हांव वाचले आनी ते बरयन म्हाका बारीक खुशी जालें जेजू म्हाका गूण करता म्हूण बारीक खुशयान हांव म्हजें काम करते रावली बट ती गांठ व्हड जाली मात्र न्ही त्या गांठीचें दूख आसता आसतनाच म्हज्या पांयाच्या गांठी सूज येवंक सुरू जाली गांठ तशीच आसा आनी पांयाच्या गांठी सूज येवंक सुरू जाली म्हाका एकदम कितें जाता कांयच कळीत ना कित्याक अशें म्हज्या जिवितांत घडटा कित्याक देव म्हजे मागणें आयकना इतलें मागणें करता कित्याक देव म्हजे मागणें आयकना परतून हांवें विचारलें सोम्या प्लीज म्हज्या उलय सोम्या हांव ह्या बायबलाची इतलें मोक्कर नासा की ह्या बायबलाच्या उतराचेर ध्यान दिवन आसा कित्याक सोम्या एक पुटी म्हाका उलय परतून म्हाका सेम संदेश जॉन चॅप्टर 5 वर्स 1 सगळे वाचले एक पुटी वाचले 2 पुटी वाचले कांय म्हज्या मतींत रिगोना कित्याक ही मॅसेज म्हाका कळना जाल्यार 3 दीस पाशा जाले म्हाका कामाक वचूंक जावना हांव हॉस्पिटलांत एडमीट जाली डॉक्टर म्हणूंक लागलो की तुजी नी सर्जरी करची पडटली कित्याक म्हळ्यार तुजें नी कॅप झरला म्हाका शॉक सोम्या इतले वर्सां मागून आसा बायबलाचो मोग करून आसा आराधना भाग घेवन आसा कित्याक हे पनिशमेंट म्हाका कितें शिक्षा म्हाका हांवें कितें केलां सडनली जेजू म्हणून उठ एकदम आराधनान कितें लागलें उठ खंयच्यान उठाचें सोम्या हांवें म्हज्या पांयाची गांठ सुजला नी कॅप झरला कशें उठोवंक जाता हांव हांतरुणार आसा हांव हॉस्पिटलांत आसा परतून जेजू उठ परतून ते भयण म्हणाले सोम्या कशें उठचें हांवें एटलिस्ट डॉक्टर सांगून दी उठ म्हूण हांव उठता आतां म्हजें उठोवंक जायना सडनली तिचे मोत उंच वाडूंक लागली आनी सट्ट दोळ्यांत दुकां गळोवंक लागली आनी ती म्हणा लागली सोम्या इतले दीस तुवें म्हाका 17 दीस सांगले इतले हांगा गांठ येयल्ल्या वेळार गांठ तांबडी जावन आसल्या वेळार तुवें म्हाका वॉर्निंग दिलाय उठ थंयतावन उठ म्हणून हांव आणकी थंय सांपोवन रावली एक वायट फ्रेंडशिपान जावं म्हजी कूड त्या व्यक्तीक हांवें दिली म्हजे कुडी आपणूक हांवें दिले सोम्या ही म्हजी सूख जावन आसा इतलो तुजो मोग कर सोम्या रातन दीस तुवें रावन सोम्या खंयच्या रितीची हांवें सत्तेक अनुभव करून घेतला हांवें हे सोम्या म्हजी काकूत कर म्हाका बक्षीस सोम्या त्याच हॉस्पिटलान एक ह्या जागा आपोवंक धाडले बऱ्या रिती ते भयण कुमसार जाले म्हज्या मोगाचे न्हू कुमसार जावन सोम्याला तिणें मागले सोम्याची सूख खटाप करता आज ही वाट हांव उरता हांगात हांव म्हाका आनी नाका 1 Corinthians chapter 3 verse 16 तुजी
तुझी कूड देवाचे मंदिर जावन आसा, तुझी कूड देवाचे मंदिर जावन आसा. म्हज्या मोगाचेनो कोणाची कुडी आज पातकाच्या नदरेन पळोवची न्ही. आमची कुडी देवाचे मंदिर. आमचे कितले मागणे म्हणल्यार इम्पॉर्टंट न्ही. आमी कितले घंटे मागणे करता म्हणल्यार इम्पॉर्टंट न्ही. तुझी कूड तुजो आत्मा पाड करताय गी. तुजो आत्मा देवसराच्या हातान घालताय गी. तुझी कूड तू देवसराच्या हातान घालताय गी. तुझे कुडीचे विश्व देवसर आपणूक दिताय गी. नो काळत काळे रडले ते कुमसारा. म्हज्या मोगाचेनो जेन्ना पश्चाताप करताय आमचे परतून म्हणटा 5 घंटे हांव मागणे करता नाही. पहिले तुझ्या कुडीक आज मान दी. तुझ्या कुडी भितर देवाचो आत्मो आसा. तुझ्या कुडी भितर देवाचो आत्मो आसा. इमोशनल अटॅचमेंट जावं आमच्या कुडी द्वारी आज नाका जाल्यार पातकान आमी सांपडटा वचला. नाका जाल्यार पातकान आमी सांपडटा जाल्यार म्हज्या मोगाचेनो हे वर्ते अजाप जेजून ताच्या जिवितान केले. पश्चाताप केले. 8 दीस हॉस्पिटलांत रावले. नी सर्जरी जावना. डॉक्टर वेट करिया पळया म्हणा लागलो. 11वे दिसा डॉक्टर म्हणा लागलो की तुवें परतून चलयेत, तुका नी सर्जरीची गरज ना. ही भयण म्हणटा की म्हाका नी सर्जरीची इम्पॉर्टंट न्ही ब्रदर. इतले वर्सां इतले दीस म्हण 8 म्हयने हांव मागणे करत आसा. परतून कशें हांवें त्या सांकळेक सांपडली. कशें हांव त्या सांकळेक सांपडलां. कशें देवसरां ब्लायंड केले. कशें देवसरां ब्लायंड केले. म्हज्या मोगाचेनो आमच्या जिवितांत तशेंच जावन आसा. कितली घडीत आमच्या जिवितांत तशेंच. म्हजी कूड देवाचें मंदिर म्हण कळीच नासता. देवसर म्हणटा की कांयच ना. तूं डिवायन मर्सी कर 7-8 पुरो. तूं खुर्साची वाट कर 5-6 पटी पुरो. तूं बायबल वाच पुरो. कांय प्रॉब्लेम ना. ऑलरायट सगळें सारकें जातलें. भितर 1 कोरिंथियन पहिल्या कोरिंथीयांच्या पत्रांत 3:16-17 अशें म्हणटा की जण एकल्या उतारी म्हणटा की तूं देवाचें मंदिर. तूं देवाचें मंदिर. आत्मो देवाचो तुज्या भितर आसा. तेंते सवाचे जैतरू देवान तुका करपा दिला. तेंते सवा द्वारी तुजो आत्मो होगडोन घेनाका. तेंते द्वारी तुजो आत्मो देवसाच्या हातान दिनाका. म्हज्या मोगाचेनो आज हे भयण विस्वासी जावन सोम्या सांगत आसा. मात्र की असल्या वायट हातान पांयाची सर्जरी गांठील ते गेले ते इम्पॉर्टंट न्हीच न्ही. म्हज्या कुडी म्हज्या जेजून ताच्या मोगान म्हाका भरले ते इम्पॉर्टंट जावन आसा. फर्स्ट पावंड म्हज्या मोगाचेनो आज आमी नितळ जायची. आमी उठोंक जाय. त्या दनपाराच्या आराधना आमी त्या खातीर दवरला. म्हज्या मोगाचेनो परतून आमची तपासणी करया. आमची मोत जायते बडी स्ट्रक जाता, ब्लायंड जाता, बंद जाता. आमकां कळीत ना. आमी मात्र चिंता हांव सद्दां ब्रदर प्रकाश मागणे आयकता. हांव सद्दां आराधना भाग घेता. सदां मिसाव येता. तितलें पुरा कर. आमचो आत्मो जर देवसराच्या हातान दिला. आमचो आत्मो आज पातकाच्या हातान दिला वय जाल्यार आज बेबद्या पावन लैंगीक संवयो म्हज्या मोगाचेनो मसो गर्व कोर्ट केस एकेडी आमचो आत्मो आमी बाचाव करया. आमचो आत्मो तेन्ना पळया तुवें हाता गेल्ल्या सर्क आमचे देव आशिर्वादीत करतलो. देव विस्वासी तुवें हाता गेल्ल्या सगळ्या कामाचे देव तुका आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेन भरतलो. केदळा तुवें पवित्र जायचे. तुवें पवित्र जायचे. हांव तुजो देव पवित्र जशें हांव पवित्र तशें तुवें पवित्र जायचे. म्हज्या मोगाचेर आमकां जण एकल्या देवान पवित्रपणा आपयला. आज ह्या मागण्यांत आसचे आमी म्हज्या मोगाचेर एक कुटाम जावन सदांच आमी मागता. सुमार 50,000 भाव भयणी आमी मागून आसा. आमची काळजां आमी बदलुया आनी नितीदार देवाक उलो मारया. तुमी खंय फसची नात. खंय सांपण पडची ना. सांपणोवचे देवसरां सांपणोवचे आमकां देवसराची कुतांत्राच्या कामां जावन आसा. आमी फसचे ना कित्याक आमच्या सम्यान आमच्या खातीर ह्या कुर्सार जीव दिला. त्या खातीर ह्या कुर्साच्या सावळेंत आमी रावचे. ह्या कुर्साच्या सावळेंत आमी जियेचे. ह्या कुर्साच्या आमी नदर लावंक जाय. मात्र न्ही की हे सम्या म्हजी काकूत कर. म्हाका वायटान पांय दवरूंक दिनाका. वायटाच्या मार्गात चलोवंक दिनाका.
तू म्हाका आदार दी म्हणून एक उलो मारले वयसला जेजू तुझे अस्कत थंयच्यान भायर काडटलो आज म्हज्या मोगाचे न्हू हे कुर्साचे नदरलो सगळे म्हणया सोम्या जेजू सोम्या जेजू जेजूच्या भाग्यवान कुर्सा जेजूच्या भाग्यवान कुर्सा जेजूच्या भाग्यवान कुर्सा जेजूच्या भाग्यवान कुर्सा म्हाका सुटकाला भय म्हाका सुटकाला म्हाका भय सडवणला भय म्हाका सडवणला भय बाचाविला भय म्हाका बाचाविला भय बाचाविला भय म्हाका बाचाविला म्हाका भय नितळ कर म्हाका नितळ म्हजी कर काकळूत कर म्हजी काकूळ म्हजे कर दया दाखय म्हजेर दया म्हजे दाखय दया दाखय म्हजेर दया सोम्या दाखय जेजू सोम्या जेजू तुझ्या रक्तान तुझ्या रक्तान तुझ्या रक्तान तुझ्या म्हाका रक्तान नितळ कर म्हाका नितळ सोम्या कर जेजू सोम्या तुझ्या जेजू रक्तान तुझ्या म्हाका रक्तान सुटकाला भय म्हाका सुटकाला सोम्या भय जेजू सोम्या जेजू देवसराच्या पासांत देवचरच्या पासांत काळोखाच्या पदवेंत काळोखाच्या पदवेक ताच्या कुतांत्रांत ताच्या कुतांत्राक आम्ही फसनाशे आम्ही फसनशे आम्ही फसनाशे आम्ही फसनशे तुझ्या अमोलिक रक्ताचे संरक्षण तुझ्या अमोलिक रक्ताचे संरक्षण आज आम्ही मागून घेता आज आम्ही मागून आज घेता आम्ही मागून घेता आज आम्ही मागून सोम्या घेता जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या तुझे जेजू नदर लावून तुझेर नदर आयसो लावून दीस आयसो दीस पवित्रपणान पवित्रपणान जियोंक जियोंक आराम करूंक आराम तुझो करूंक आधार आज मागून घेता तुझो आधार आज मागून घेता पदवी तुका सोम्या जेजू पदवी तुका सोम्या पदवी जेजू तुका सोम्या जेजू पदवी तुका सोम्या पदवी तुका जेजू सोम्या जेजू पदवी तुका सोम्या जेजू पळय म्हज्या मोगाचेनो एका उतराद्वारी ह्या भयणीचे जिवीत बदलिले आज घेवया आमी उतार मातये प्रमाणे शुभ वार्ता 23 वर्ड 12 मॅथ्यू चॅप्टर 23 वर्स 12 एकडे वाचया आमी जो आपणाकच वर्तो करता आ. ताका देव कलतो करतलो आणि जो कोण आपणाकच खालतो करता ताका देव वर्तो जो करतलो कोण आपणाकच खालतो करता आपणाक खालतो करता निमाणे घडये ही भयण खालती जाली सोम्या ब्लाइंड जाली कळोना फसली काही इरिटेट करून तिणे ओनली मागणे पळोवन आसली मात्र जर 3 वर्सां तो मागणे पळोवन आसली बायबल बायट येता तिका म्हज्या मोगाचे न्हू कसे देवसार आमकां ब्लाइंड करे शिता प्रत्येक इवेकी सेम म्हणले देवसरान येव कांय भिया नाका तूं काला टेंशन तूं आदां सांगाता आसाय तूं भिवची गरज ना देव तुमच्या सांगाता चलता त्या रुखाचे फळ खा कांयच भिवचे देवाच्या हजारपणान उपस्थितीन तुमी आसा तुमकां कांय जावचें ना हे म्हणून नाना ते देवान खावंक नचो म्हणला आरे देव फोट मारता कांय जायना फुडें खावन पळय म्हज्या मोगाचे न्हू तिणें खालें मात्र न्ही तिच्या आदां वांकी दिले म्हज्या मोगाचे न्हू आमचे जिवीत तशेंच जावन आसा जायते पोटी देवसार विंगड रितीन आमकां फसयते आसा ते आपणाक खालतो करता तो ताका देव वर्तो करतालो आमी खालती जावया नम्रतायेन सोमेलागी मागया निमाणे आमकां कितें आसा निमाणे आमचो आत्मा मात्र बचाव करचे जावन आसा ही भयण म्हणटा की 8 दीस हांव हंतरुणार आसल्या वेळार सगळें जिवीत म्हाका उगडापण आयलें कित्याक म्हजे तालंत आसलें म्हजे सगळें आसलें बट एक मात्र म्हजे नाते देवाची कृपा आनी सकाळ हांव मागणी करता सगळें वयसां फुरो देवा खंयी देवसार म्हजी मायंड ब्लायंड करून दवरली जाल्यार म्हज्या जेजून म्हाका सोडूंक ना आज उतार म्हणटा की कोण आपणाक खालतो करता ताका देव वर्तो करतलो त्या खातीर पळया फारिजेवाक आनी शास्त्र्यांक जेजू कितलें सांगलें संवसारांतले ती ब्लायंड जावन आसली तांचे मत बंद जावन आसली आज इकडे वाचया आमी लूक चॅप्टर 18 वर्स 9 थावन 14 पर्यंत इकडे 18 लुका प्रमाणे शुभ वार्ता 18 ओल्ड 9 थावन इकडे वाचया आमी आपण नीती म्हणून चिंतून आ. आपणाचे पासजेवन असलेल्या आ. आणि हेरांची बेपर्वा करतल्या थोड्यांक आ. जेजून ही ओपार सांगली परतून वाचया आमी आपण नीतिमंत म्हणून चिंतून आपण नीतिवंत म्हण चिंतून आपणाचेर पातयेवन असलेल्या आपणाचेर पातयेवन आसल्या आणि हेरांची बेपर्वा आपणाचेर पातयेवन आसल्या आणि हेरांची बेपर्वा आणि करतल्या हेरांची बेपर्वा करतल्या थोड्यांक जेजून ही ओपार सांगली जेजून ही वापास भोव अपूर्वाची वापर जेजू म्हणटा इकडे ऐकावे थोडी उतरा एक पावटी 2 जण आ. मागणे करूंक म्हणून वयर देवळाक गेले आ. तांचे मदलो एकलो फारिजेव आ. आनी एकलो सुंकागार आ. फारिजेव नीट उबो राव म्हणून आ. आपणा इतल्याक अशें मागणे करी लागलो आ.
देवा आ. हांव हेर मनशां बरी लुटकार लुटकार. अन्यायकार आ. प्रतबरी न्ही नाही. देखून हांव तुका अर्घ दिता आ. हप्त्यान 2 फावटी हांव उपास करता उपास करता आणि सगळ्या म्हज्या आदायांतलो आ. दान ते एक वांटो फारीक दांते करता कोटाव दिता पूण तूं- बहिणी सेम म्हणा लागली की सदां हांव मागणें आयकता सकाळी मागणें आयकता डिवायन मसी करता मागणें करता मिसाव येता हांव हेरा बरी न्ही कित्याक देवा म्हाका हे कश्ट फारीचे जिवीत तेच जावन आसलें जावं फुरो म्हज्या मोगचेर आज मुझे या जावं फुरो तुमचे जिवीत थोड्या परी अशें जाता कित्याक आयज जेजू खंय तूं सांपडलाय ते तुका दाखोवन दिता खालते जावया हे बरें घरा टायम मेळ्यार वाचा सुकागर आनी प्रत्येक फारीशेव कशें मागणें करता देव सुकागाराच्या मागणें आयकता कशें निमाणें ही भयण म्हणाली हे सोम्या म्हजी सूख जाली हे 8 म्हयने कशें फोडला म्हाका कळीतच ना आज म्हजी काकूत कर म्हजी कुडे विबाड केला म्हजी काकूत कर म्हज्या मगाचे न्हू काकुती खातीर मागचे इम्पॉर्टंट जावन आसा त्या खातीर आमच्या जिवितांत कश्ट येना म्हूण न्ही तेंते सव येना म्हूण न्ही तेंते समोरचे जय तरू देवान तो कृपा बोळ सकत लाभयला त्या खातीर म्हज्या मगाचे न्हू हे बऱ्या रितीन आज हे उतार घरा टायम आसा वाचचे आमी लूक चॅप्टर 18 वर्स 9 to 14 आमी प्रत्येक तरा फारीच्या वाबरी जिवोवचे नाका प्रत्येक त्या सुकागाराच्या मागणे जेजून आयकल्ल्या बरी हर एक दिसा आमचे मागणे जेजू आयकतलो त्या खातीर म्हज्या मगाचे उतार म्हणटा की फिलिपी घराच्या पत्रांत 22:2 ओळ 6-11 वाचचे आमी फिलिपीन चॅप्टर 2 वर्स 6 to 11 एकडी वाचचे आमी सायबान तो देव तरी त्या समासंपणाक तो लाभदोन रावलो ना बगार मनशा सारकेच जावन गुलामाचे रूप घेवन ताणे आपणाकच पूर्णपणे खाली केलो आपणाक संपूर्ण ते समर्पित केलो तर म्हज्या मगाचे न्हू एक घडी आमचे दोळे दांबया आनी मागया प्रत्येक तरान या सकाळीच्या वेळा हो दीस आराम करूं जेजू तुका कृपा लाभयता खंय सांपडलाय आज सांकळे तुका सुटका लाभयता आज खंयच्या बंदकणी तूं पडलाय त्या बंदकणींतून जेजू तुका भायर काडटा थोड्या फावटी आमकां कळनातल्या बरी थोड्या फावटी म्हणजे एक घडी दोळे दांपया आमी थोड्या फावटी वांटे आमकां दिवंक आसा ते एक जाण भुरगीं आवय बापायक आमी वांटे दिवंक आसा जाल्यार आमी चिंता ना ते सगळे म्हजे कित्याक मम्मी डॅडीची सेवा हांवें केला ते सगळे म्हजे आज देव तुका कितें म्हणटा जस्ट आज अंतस्करणाले उलय तुझ्या अंतस्करणाले उलय तुझे अंतस्करण तुका कितें म्हणटा अंतस्करण ताळो आयकते सारकें न्ही तुका लांब दिवचें हांवें तुज्या भुरग्यांक फुडार बांदून दिवचें हांवें तुजी भलायकी बरी करची हांवें कित्याक ल्हानशा वांट्यान तूं कोर्टान केस घान झगडटे आसाय तुजोच भाव तो तुजीच भयण न्ही गी ती एकच आवयच्या गर्भात जावन तुमी ह्या संवसाराक आयल्यात न्ही गी एक घडी उडास करा तुज्या काजारा जिवीत त्या दीस रेस्पेरान तुमी त्या सुम्या लागीं बस उबे रावन धिमी घाल म्हणलें की वय सुम्या कश्टांत दुखांत सुखांत आमी केदींच विंगड जायना म्हणून साक्षीदार जेजू आसले न्ही गी एक्सिडेंट रितीन म्हणल्यार अचानक म्हणल्यार बरें काजार जाल्ले न्ही गी कित्याक येवकरिस्तांतलो तोच जेजू तुज्या जिवितांत साक्षीदार जावन आसलो एक घडी आमचे दोळे दांपया आमी कोणाचो ताळो आयकोन आसा संवसारीक खुशालकाये खातीर वरान संवसाराच्या वस्तू एडिक्ट जावन संवसार उलोवन आज त्या घोवा लागीं तुज्या बायले लागीं उलोवंक टायम ना गी एक घडी उडास कर जावं फुरो देंवसार जायते पळय आमकां ताळणी हाण घालता गी तुका तुज्या बायले तर मोग मेळूं ना तुज्या घोवा तर मोग मेळूंक ना आज पळय हांगा तुज्या खातीर एक भाव आसा भयण आसा उलयते राव कित्याक बेश्टे तुवें निराश जायचे तूं कित्याक टेंशन घेते आनेक वाट ना गी तूं मागणें करनासय न्ही गी तुज्या इल्लेशे मोतीचे समाधानाक दुसऱ्याक शेअर करते राव शेअर कर 2-3 घंटे आमी त्याच मोबायलाच्या एडिक्शनाक बसून आसा गी जावं फुरो म्हज्या मोगाचे न्हू आज नाका जाल्ले चॅटिंग आमी करते आसा गी नाका जाल्ली पितुरां पळोवन आसा गी हे सकाळीच्या वेळार
थोडो मोठवो नियाळ कर आमी हे बरे जिवी जिवंक आज निर्धार करया बऱ्या कुमसाराक आमी तयार जावन हे खरेंच म्हणजे थोडे दीस एक मेट सासणी जिविता लागीं आमी दोन म्हणया सुम्या जेजू सुम्या जेजू सुम्या जेजू सुम्या जेजू हांव तुका उलो मारता हांव तुका उलो मारता म्हजी काकळूत कर म्हजी काकूळ म्हजेर कर दया दाखय म्हजेर दया सुम्या दाखय जेजू सुम्या सगळ्या जेजू वायटात हांव ना सगळ्या म्हाका वायटांत राखून व्हर म्हाका राखून सुम्या व्हर. जेजू सुम्या जेजू देवसराच्या बुलोवण्याक देवसराच्या ताच्या बुलावण्याक कुतांत्राक ताच्या कुतांत्राक वळख जायनशें वळख जायनशें वळख जायनशें वळख तुझ्या जायनशें रक्तान म्हाका नितळ कर तुझ्या रक्तान म्हाका नितळ तुझ्या कर रक्तान म्हाका नितळ कर तुझ्या रक्तान म्हाका तुझ्या नितळ कर रक्तान म्हाका नितळ कर तुझ्या रक्तान म्हाका नितळ कर जेजू नाझरतच्या नावान जेजू नाझरेथच्या आज नावान म्हाका सुटका फावो जाला आज म्हाका सुटका फावो आज म्हाका जाला सुटका फावो जाला आज म्हाका सुटका आज फावो म्हाका जाला सुटका फावो जाला आज म्हाका सुटका फावो पदवी जाला तुका सुम्या जेजू पदवी तुका सुम्या जेजू घडी आमचे दोळे दंप्या सुम्या जेजू आज हांव मागता कोण आयसीयूंत आसा जायते पण नांवां बरोवन घालात कोण आज किमोथेरपी घेते आसा कोण डायलिसीस पेशंट आसा मरणाची तणीर आसा लास्ट स्टेजीर आसा कोणाचे एग्जाम आसा प्रत्येक कोणाची आज इंटरव्यू आसा सुम्या हे जाण एकल्याचे आशिर्वादीत कर तुझ्या रक्तान नितळ कर देवसराक काडोवपाच्या अनकराचे अधिकार ना जेजू क्रिस्ताच्या नांवान सगळे वाट्यो होक्ती जावं देवळा देवसरा अधिकार ना संकटांत सुटका प्राप्त जावं दी वायटांत निवार जेजू म्हणून आमी तुज्या लागीं परत मागता आमेन म्हज्या मगाचे न्हू देव आमकां जाण एकल्यांक बरो दीस फावो करूं दी आज मंगळार जावं सा दुसरो दीस उठ घे तुज्या हातूंत आनी चल तुमी नांवां बरोवन घाला जावं जायत्या लोकांनी 9702957091 परतून म्हणटा एक्स्ट्रा नांवां ते आसात ते करनाकात डायलिसीस पेशंट किमोथेरपी लास्ट कंडिशनान कोण आसा मोर्चा तेणीर आसात डॉक्टर होप सोडला कंडिशन बॅड आसा तांची नांवां घाला तांचे खातीर अवकाश दिया मागूं तांचे खातीर अवकाश ह्या 5 दिस आमी तांचे खातीर मागता परतून म्हणटा कोणाक डायलिसीस आसा किमोथेरपी आसा लास्ट कंडिशन डॉक्टर होप सोडला तांचे खातीर मागता तांची नांवां मात्र घाला जात कात नासतना कोणी आसून तुमची शेतांची नांवां घाला उरल्यांची सगळी पॅटिशन नंबराचेर घाला पॅटिशन नंबराचेर घाला आनी खरेंच आमी मागता तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू फाल्यां सांजेर आनी परवा सांजेर म्हळ्यार मार्चाच्या 19 and 20 आवर लेडी ऑफ एसम्पशन चर्च कांदिवली वेस्ट 7:30 ते 9:30 विशेष आराधन भुरग्यांक तरणाट्यांक वडिलांक पिडेस्तां जण एकल्यांक घेवन येया हांव एंटायर टीम आसतले ट्रान्सलेट इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू आमच्या सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च ओपन ग्राउंड तुमकां कळीत आसा ओपन ग्राउंड 2 दिसाचें कन्वेन्शन जावन आसा तें 21 आनी 22 तारखे 21 आनी 22 तारखेर फादर मॅथ्यू इलेवेंगल ताबोरसोड डायरेक्टर हांव आनी एंटायर टीम ट्रान्सलेट कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश दोनी लँग्वेज आसतले सांजे 6 वरां ते 9:30 वरां पर्यंत मिसाचें बलिदान अर्घ वांकणी शिकोवन आनी विशेष पिडेवते मागणें पार्किंगा जागो आसा तुमी गाडी घेवन येयल्यार पार्किंगा जागो आसा खातीर हे दोनी कन्वेन्शन चुकयनाका तिसऱ्या दिसा म्हळ्यार म्हज्या मोगाचें न्हू 23 तारखे सांजे 6 वरां ते 10 वरां पर्यंत विशेष गॉस्पल बँड तरणाट्यां खातीर मांडून हाडला हे सगळे इंग्लिशान आसतले हांव तशेंच जायते YFSC ग्रूप युथांचो आनी जायते तरणाटे ह्या सुवातेर आसतले सांगा एकामेका तरणाट्यांक उत्तेजन दिया आनी हांगा स्कॅन कोड आसा स्कॅन करा तरणाट्याची नांवां रेजिस्ट्रेशन करूंक जाय केदाळा आयतारा सांजेच्या मांडवळे खातीर कित्याक म्हळ्यार तातूंत फी ना पयशे ना कांय ना आमी ह्या तरणाट्यां खातीर आदी फुडेंच मागोवंक सुरू करता त्या खातीर आनी तरणाटे विशेष आराधन एंडाक आसतले तांच्या फुडारा खातीर हांवें मागतलें हांव तरणाट्यांक उत्तेजन करा धाडा नाल्यार तुमी घेवन येया तुमकां येवंक अवकाश आसा मुकलो सगळे पोशान तरणाट्याक जावन आसा तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू आनी एक मांडव रोजरी चर्च भिरुंडा कणकवली रोजरी चर्च भिरुंडा कणकवली म्हळ्यार सुवातेर 21 आनी 22 2 दीस ओपन आउटरीच सकाळीं 9 वरां तावन सांजेर 5 वरां पर्यंत म्हज्या मोगाचें न्हू फादर जोसेफ आनी डिवायन मसी पंगड ते आसतलो हांव आसचो ना डिवायन मसी पंगड ते आसतलो या व्हड संख्यान आमचे सगळे तरणाटे डिवायन मसी पंगड ते आसतलो खरेंच समेची वर्ती सगळ्यात तुमी अनुभव करत ह्या सगळ्या मांडवळ खातीर तुमी जाण एकल्यान मागोवंक जाय
तुमच्या ते निरंतरी आम्ही मागतले आम्ही सासणे जिविताच्या वाटे एक पाऊंड आम्ही मुखार या आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आम्ही ऐकूया. प्रेज द लॉर्ड. कारकोळतावन एक बहीण देवान तिच्या पुताच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या पुताक एक इंजिनियरिंगान सीट मेळ्ळें म्हूण हांव देवा लागीं मागून आसलें आनी डिवायन मर्सी पंगडाक हांवें पिटिशनां बरोवन घाल म्हज्या पुताक एक बऱ्या कॉलेजींत इंजिनियरिंगान सीट मेळ्ळें म्हूण हांव मागतालें. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी आतां म्हज्या पुताक इंजिनियरिंगांत बरें सीट मेळ्ळां देखून हांव धन्य देवा काळजांतावन अर्गां दितां. आयजाया चॅप्टर 65 वर्स 24. तांणी उलो मारचे आदीं हांव जाप दितलों, ती उलोवन आसतनाच हांव आयकतलों. एक भयण देवान तिच्या दुवेच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हजी धूव गुरुवार आसले वेळार सडनली कॉम्प्लिकेशन जालें आनी ताका आमी हॉस्पिटलाक आपोवन व्हेलें. हॉस्पिटलान डॉक्टरान सगळे टेस्ट करतच ताका एक सर्जरीची गरज आसा म्हण आमकां सांगली. त्या वेळार आमी जायते भियेले आनी डिवायन मर्सी पंगडाक आमी पिटिशनां बरोवन घालें आनी तिच्या खातीर मागोवंक आमी विनंती केली. तांणी दिल्ली देवाची उतरां आमी कळनासतना उसान म्हज्या धुवे खातीर आमी मागतले. देवान आमचें मागणें आयकलें. तेजे सर्जरी बऱ्या तरान जावन आतां ती एका सोबीत चेडवो भुरग्याक प्रसूत जाला देखून हांव धन्य देवा काळजांतावन अर्गां दितां. बारूक चॅप्टर 6 वर्स 6. कित्याक म्हजो दूत तुमचे सवय आसा आनी तो तुमचो जीव राखता. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण दुबय थावन देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या अजापां खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा हांव दुबयन सुमार 2 वर्सां थावन एक बरें कामा खातीर ट्राय करनासली. सुमार चड उणें 25 इंटरव्यू हांवें दिल्ली जायत पूण खंयच्याय इंटरव्यूआंत हांव सिलेक्ट जाली ना. तवळ म्हज्या मम्मीन डिवायन मर्सी पंगडाचें लिंक म्हाका धाडून दिलें आनी सदांच मागणें करूंक म्हाका सांगलें. हांव सदांच सकाळीं दनपारां आनी सांजेर येवच्या डिवायन मर्सीच्या मागण्यांत भाग घेतलें आनी थंयसर मेळचे देवाची उतरां हांव कळनासतना उसान रिपीट करून मागतलें. डिसेंबरच्या 18 तारखेर हांवें एक इंटरव्यू अटेंड केलें आनी त्या इंटरव्यूंत हांव सिलेक्ट जालें आनी बरें काम म्हाका मेळ्ळें देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. जेरेमिया चॅप्टर 31 वर्स 25. कित्याक थकलेल्यांक हांव नव्या जिवान भरतलो आनी बागोवन गेल्ल्यांक हांव ददोशी करतलो. सेलिना म्हणली एक भयण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हाका सबार तेंपात हांव डिप्रेशनाचे प्रॉब्लेम आसले. त्या वरवीं म्हाका सारकी न्हीद पडनासली आनी हांव सदांच खंतीन आसतलें. हांव डिवायन मर्सी पंगडाक हांवें पिटिशनां बरोवन घालीं आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां कळनासतना हांव उसार मागतलें. दनपारां 2:45 तावन 4 o'clock म्हणसर चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत हांवें कळनासतना भाग घेवन ह्या डिप्रेशनाच्या प्रॉब्लेमांतल्यान म्हाका सुटका मेळचे खातीर हांवें मागलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां डिप्रेशनाच्या प्रॉब्लेमांत हांव देवान म्हाका संपूर्ण सुटका लाभयला. म्हज्या काळजांत आनी मनांत आतां शांती आनी संतोष आसा देखून हांव धन्य देवा काळजांतावन अर्गां दितां. एक्सोडस चॅप्टर 23 वर्स 20. तुमकां वाटेर राखचे खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केल्ले सुवातेक तुमकां पावोवचे खातीर हांव एका दुताक तुमच्या मुखार धाडटलों.